सेम इशू आसले बरे इशू आसले आनी ते इशू आमी हायलायट करपाक सोदता मात जो आयज स्पीकर आसा तो खूब म्हाका दिसता बायस आसा जावं मिनिस्टर उठ्ठा आनी तो सांगता जेन्ना हांव उलयता तेन्नाच आपूण येवन सांगलो की बाबा हो पॉयंट ऑफ ऑर्डर म्हणून आलो मात बाकीचे उलयताले इतले दोन वरां डिस्कशन चालू आसलें दोन वरां डिस्कशन चालू आसून पासून मागीर अचानकूच येयलो अचानक हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना आपूण म्हणलो पॉयंट ऑफ ऑर्डर हेका चड उलोवंक मेळचें ना म्हणून तशेंच आतां सेकेंड कॉलिंग एटेशनाक सेम जाल्या की दोनूच मिनटां उलयात तुमी तेच्या वयर उलोवपाचें ना जेन्ना बाकीचे उलयता तेन्ना आमकांय रायट आसपाक जाय उलोवपाक लागून कॉलिंग एटेशन लागून आतां एसेंब्ली सेशन तुमी पळयता आसतले बेगीन खबर जाता मात टायम दिना सो स्पिकरान इतले भायर रावपाचें ना कित्याक आमी ऑपोजिशनाचे एमएलए आमचे खुबशे इश्यूज आसा आनी आमचे मतदारसंघान हे जे खाजनाचो विशय आसा तो खूब आसा आनी ताका लागून आमी तो हायलायट करपाक सोदता बट तो टायम दिना तितून आमचे खुबशे जे इश्यूज आसा ते पेंडींग उरता आनी हे एग्रीकल्चर व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक जेन्ना एग्रीकल्चराचे घेता सगळे म्हणटा की आमी एग्रीकल्चराक वयर काडपाक सोदता सो ते खंय ना खंय आपणाची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती निग्लेक्ट करूंक सोदता ती आपूण दाखोवंक सोदना लिपोवंक सोदता हें तरी म्हाका दिसता कारण समज तांकां दिसतालें ना तांकां क्लियर आन्सर दिवपाक जाय मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय की बाबा आमी हें केलां हें करपाक सोदता हो आमचो प्लॅन आसा जावं हें केलां आमी म्हणून मात अशें कांयच जायना फक्त सांगता की घेता कितें कितें आसा तें आनी मागीर दोन कडेन कामां करता सो अशें जावपाक जायना आमकां आन्सर मेळपाक जाय तशेंच जेन्ना थोडे एमएलएज आसा तो एक्सपिरियन्स एमएलए आसा तेय मदींच म्हणून आसले उजो लागला उजो लागला आनी थोडे पयले उजो म्हणटाले म्हणून उजो लागला म्हणून तांकां सांगपाक सोदता की बाबा हे जे आसा तुमी जेन्ना पयलीं करताले नाटकां तुमी सगळे कडेन वचोन मेके जाल्ले आसा तुमी जे ढोलमणपणां करता आमी सांगवाद कशी लागले म्हणून सांगता सांगवादी तुमी खंय खंय पावल्या खंयच्यो खंयच्यो पार्टींनी सांगवादी पावले सगळ्यांक खबर आसा आनी जेन्ना तुमी टिका करता तेन्ना चिंतून टिका करपाक जाय की तुमचोच जो सरकार आसा तुमी रुलींग पक्षान आसून तुमचोच सरकार अपयशी ठरलेलो आसा हे जे उजो आसा तो पालोवपाक टायम टू टायम दिल्ल्याचेर आनी तेजेर एक्शन घेवपाक लागून सो तुमी जे तुमचे कडेन जायना इक्विपमेंट सारके ना जो मशिनरी सारकी ना ट्रॅकिंग सिस्टम सारको ना हे तुमचे कडेन जायना ते काडून दुसऱ्यांच्या अड्ड्यार घालूं नाका तुमी आपणाची कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती घेया आपूणच तोंड घेवन मागीर सांगता की बाबा अशें जावपाक हें कित्याक जावंक ना 11 वर्सां जालीं जो बीजेपीचो सत्ता आसा 11 वर्सां जालीं कित्याक लागून जावंक ना सो तेन्ना तेणें आपणानूय चिंतपाक जाय आयज तो ते रुलींग पार्टीन आसा हेच्या पयलीं ऑपोजिशन आसलो तेन्ना खूब हें करतालो ऑपोजिशन सांगतालो मात आतां तो पॉयंट आवट करता आपणाचे आयज आमी तेज्या मतदारसंघान काम करता आनी थंय ताका खंय ना खंय दुख्त आसतले तो मदींच म्हणून आसलो की बाबा आपणाचे हितून परत येयले खंय मदींच नासले परत येयले इनलिगलिटी जे जाता थंय प्रत्येक कडेन रेव्होल्युशनरी कोण आसतले आनी तेजेर एक्शन घेवपाक लागलो आमी लायक गिरीश बाबा म्हादयचो इश्यू आसलो पळय तुवें एक तेच सांगता तुमकां टायमूच दिना जेन्ना आमी पळयता की टायम दिवपाक जाय हो जो टायम आसा तो खूब कमी करता आनी बाकीचे जेन्ना उलयता तेन्ना अचानकूच कट ऑफ करता सो हें जावपाक जायना आमकां सगळ्यांक टायम मेळपाक जाय आनी टायम लिमीट जी आसा ती सेटअप करपाक जाय आयज कितें जालां दोन लोक दुसऱ्यांक उलयता आनी जेन्ना आमी उलोवंक सोदता आयज तुमी पळयला असो दोनूय टायम म्हाका कट ऑफ केला दोनूय टायम जेन्ना हांव उलयता तेन्ना मिनिस्टर येवपाक कसली गरज आसली बाकीचे उलयता तेन्ना येवन सांगपाचे आसले तेणें बाबा टायम जाला म्हणून अमकोच टायम लिमीट धरता जाल्यार स्टार्टींगूच सांगपाक जाय आसलें हें जावंक ना आनी आयज अशें नासलें की बिझनस चड आसा जावं रातभर चलतलें अशेंय नासलें सो बिझनस तेंच्यान चलोवपाक जाय आसलें आयकून घेवपाक जाय आसलें तुमी आयकून घेवपाकूच रेडी ना तुमचें कितें हें फॉल्ट्स आसा इन्वॅस्टिगेशन एकूय जावंक ना हें इतलें फायर जाल्यार तुमचोच एलिक्यू आसा तुमचोच रिप्लाय आसा एकूय इन्वॅस्टिगेशन जाला टेबल कर म्हटल्यार सीएम टेबल करना आयज बजेटाचो येदो व्हडलो मॅटर जालो उजो लागलो बजेटाक कोणाक कॉम्पन्सेशन मेळ्ळा कितें मेळ्ळा कोणाक कांय खबर ना कोणाक कांयच मेळूंक ना इन्वॅस्टिगेशन कांयच करूंक ना सो हे जे लिपोवंक सोदता हे दीस सदांच लिपोवंक सोदता फायराचेर लिपोवंक सोदता इतले उजो लागलो मोर देन 3000 तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा गेल्या वर्सांनी उजो लागलेलो आसा म्हणून 76 ह्या वर्सान मेन्शन केल्लें आसा उजो लागला तेजो कॉज कितें आसा हो कोणाक खबर ना आनी हो समज कॉज मेळत ना जाल्यार अशें उजो लागत उरतलें आनी गोंय लासत वयतलें आनी हे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ते सरकार रिस्पॉन्सिबल आसा तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय डिपार्टमेंटान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय की एक्शन आमी कितें घेतल्या एक्शन टेकन रिपोर्ट कांय ना इन्वॅस्टिगेशन करता म्हणटा कितली वर्सां चलतली इन्वॅस्टिगेशन फुडल्या वर्स परत जातलें परत चालू जातलें पावसान म्हणटा सगळें थंड जालो उजो गेलो म्हणटलो परत फुडल्या वर्सा उजो भेटतलो आयज जो हे आसा आमचो हें टॅम्परेचर आसा तो वाडत चललेलो आसा मोर दॅन 38 जाल्लो रिसंटली टॅम्परेचर सो हो जो टॅम्परेचर वाडटा तेजो कारण कितें आसा तेजो रिसर्च करपाक जाय आनी हो इन्वॅस्टिगेशन सरकारान करून ते ड्राफ्ट करून आमकां दिवपाक जाय